मोगजनो जेजू तुमचो मोग करता. सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमात जेजूच्या नावानं तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. मोगजनो हे कार्यक्रम तुम्ही जायते तेंपान पळयत येतात. ह्या कार्यक्रमा मुखांत तुमकां जायतीं सतां आमकां कळीत जाल्यांत त्या बद्दल देव बापाक आमी आर्गां दिता. आज ही देव तुमचे कडेन उलोवंक कशें येता. उतरां मारपाक देव उलयता. कित्याक म्हळ्यार उतरांत जीव आसा. उतर आमकां सुटका दिता. उतर आमकां सस्तांचें जिविता करून पावयता. त्या बसत आमी मागणें करुया. मोगळा बापा तुका हांव काळजांत आर्गां दिता. ह्या वेळगुडे खातीर तुज्या भुरग्यां खातीर तुजीं भुरगीं हें उतार आयकतात. उतार आयकतना हांकां सुटका दी म्हण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता. तुजी कृपा तुजी ससायांचेर देव म्हूण मागता. बापा तांकां आपड म्हूण मागता. पवित्र आत्म्यान तुवें उलयचें आमी आयकचें. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जिवच्या नांवान आमेन. आज आमी देवाचें उतर आयकूंक येता. माथ्याचो शुभ संदेश 19 अध्यायांत 16 वळतान जशें म्हणटना एकलो जेजू सरशीन येवन आशें सवाल करी लागलो. एक तरणाटो जेजू सरशीन येता आनी जेजू कडेन एक सवाल विचारता ताचा. कित्याक ताच्या मनांत एक डावट आशिल्लो. एक सवाल करता ताचा. कितें सवाल हें करता ताचा. हर एकल्याच्या काळजांत एक सवाल आसता. हर एकल्यान आसा एक सवाल आसता. हांगा एका तरणाट्याक एक सवाल आसलें. तो आतां विचारता येवन सरशी येवन सवाल करी लागलो. मस्वी सस्तांचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करीचें. सस्तांचें जिवीत जोडीचें जाल्यार हांवें कितें करीचें. हांवें कांय करूंक आसा म्हूण जेजू लागीं विचारता आसा. जेजू ती म्हणटा ताका. जेजून जाप दिवन म्हळें बरें कित्याक म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय. बरो म्हणून कित्याक म्हजे लागीं विचारताय. बरो म्हणलो एकलोच देव. देव मात्र एकलो बरो. देव सोडल्यार मागीर कोणी बरें नाच. मनीस कोणी संपूर्ण ना. ताचो अर्थ मनीस संपूर्ण ना. देव मात्र. जेजू कोण जावन आसलो. देव पूत जावन आसलो ह्या संवसारार. कुडींत आसलो देव पूत. तो संपूर्ण देव जावन आसलो. संपूर्ण मनीस जावन आसा. कुडींत संपूर्ण देव मनीस जावन आसा. त्या पासून देव एकलो बरो म्हणून सांगलो लागलो तो. मागीर कोणी बरें नात ह्या संवसारांत. म्हळ्यार कोणी संपूर्ण नात. हर एकल्या कडेन अस्कदगाय आसा. हर एक मनशा कडेन अस्कद. कितलो व्हडलो जावन कितलो धाकटो जावन कितलो आत्मीक जावन तो कोणी जावन ताचेर अस्कदगाय आसा. ती ताणें वळखजे म्हूण देव आशेता. ताची अस्कदगाय ताणें वळखून घेवचे म्हूण देव आशेता. कित्याक म्हळ्यार हांगा मुखार स्वामी उलयता ताचे कडेन. कित्याक उलयता स्वामी जल्मन आयिल्लो संवसाराक पोरण्या तेस्तामेंतांत. नवो करार केदालो सुरू जालो. स्वामी खुर्सा गेल्ल्या उपरांत खुर्सार मरून जिवान जाल्या उपरांत नवो तेस्तामेंट स्टार्ट जालो. नवें करार स्टार्ट जालें. तुमी आमी नव्या करारार आसा. एक बऱ्या करारार आसा. एक पवित्र करारार आसा आमी. लेकीन हांगा हो करार पोरण्या करारार आसात. जेजू पोरण्या करारार जल्मल्लो. त्या पासून हांगा जेजू ताका समजयता. बरो म्हूण काय सांगताय. देव मात्र एकलो बरो. ती म्हणटा देव मात्र एकलो बरो. बरो म्हणलो एकलोच देव. पूण जिवितांत रिगोवंक जिविता भितर तुका रिगायचें जाल्यार तुका खुशी आसा जाल्यार तुका जिवीत भितर वचोंक आसा गे. तुका स्वर्गराज्या भितर वचोंक आसा गे. तुका खुशी आसा जाल्यार उपदेश पाड.
परण्याचे पद्धत उपदेश पाळूंक आले ताणे उपदेश पाळीचे उपदेश पाळ ताणे विसरले खंयचे ते उपदेश तरणाटे सता खंयचे ते उपदेश उपदेश ताका जिजून सांगले जिवीशी मारी नाका जिवीशी मारी नाका पयर ताचं म्हणजे एकल्याक मर्डर केला तो जिवीशी मारता म्हणून अर्थ नवे ताचं म्हणतात तुझे जिबे जिवीशी मारूंक जाता एकल्या जिबे तरी ताचें मन तुवें मोडलें जाल्यार ताणें वचून सुसायड केलें जाल्यार तुवें ताका जिवीशी मारलें म्हणून अर्थ परणे ताचें म्हण तशें न्ही ती म्हणटा जिवीशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका प्रद्वार करी नाका परत ती म्हणटा सोरी नाका म्हणटा सोरी नाका पडसा सांगा नाका तुझ्या आवय बापाक मान दी आनी तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेलांचोय मोग कर तुज्या आवय बापाक मान दी तुजो करताय तसो तुवें पेलाचो मोग कर हेरांचो मोग कर हेर म्हळ्यार कोण हेर म्हळ्यार तुजे सरावंडाक आसा ते पुरो हेर जावन आसा तुजे भाव भयणी जावन आसात मोग खोर म्हणटा हर एकऱ्याचो मोग खोर म्हणटा कित्याक म्हळ्यार जायते पटी आमकां मोग करूंक जायना मोग करी जाल्यार सोम्याची मदत मागची आमी मदत मागल्यार सोमी सहाय करता एकामेका बक्षूंक एकामेका मोग करूंक बक्षीत आमकां देव सहाय करता तो कोले धर्म जावन कोली जात जावन आमी तसो मोग करीजे सोमी कोले धर्म करूंक येवना जात करूंक येवना सोमी काल आयिल्लो ताणें जात केली एक दादलो आनी बायल स्त्री आनी पुरुश तितलेच ताणें तित जात दुसरी जात ना पयत पुस्तक वाचल्यार आमकां कळटा तित जात ताणें केली दुसरी जात ताणें करूं ना आनी तांणी एक जायजे म्हणून देव आशेतालो कित्याक मुखेले जनरेशन जायजे म्हणून परते हांगा देवाचें उतर म्हणटा आवय मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्यांचो मोग कर पेल्यांचो तुवें मोग करचे म्हणून सांगता तो तरणाटो म्हणलो हे सोर उपदेश हांव पाळन आयलां हे सोर उपदेश हांव पाळन आयलां म्हळ्यार तरे ताच्या याजकारीन ताका शिकयलां उपदेश ताणें पोरनो टेस्टमेंट वाचला आनी ताणें पाळला वाचलात न्ही ताणें पाळला तो म्हणटा हांव पाळला वाचलात न्ही हांवें पाळला तो ल्हान जावन म्हळ्यार ल्हान जावन ताच्या घरांत मागणें आसा ताच्या घरांत कुटुंबाचें मागणें आसा ताच्या घरांत वैयक्तीक मागणें आसा ताच्या घरांत ताच्या शेनोगांनी तो शिकतलो वचून बायबल स्टडी करतलो तो वचून सगळें करतलो आनी करतलो तरी तो पाळना येयल्लो देवाचें उतर म्हणटा सावल आसलो मागीर पावल जालो तोय तसोच आसलो ह्या तरणाट्या बरी तो हर एक उपदेश पाळटालो धर्मा खातीर तो जीव शिती दिवंक तयार आसलो तो जण वायेन भरलो देवाचें उतर म्हणटा तो बरी जण वाया आसली ताका धर्माचो ताका मोग आसलो तो ग्रेस्त जावन आसलो तो रोमागाराची ताका पदवी आसली अमालेकरच्या त्या इस्कलान तो शिकिल्लो बरें शिकप आसलें ताचे कडेन ताका कितले सिप्प आसले देवाचें उतर म्हणटा सगळें आसलें ताका सगळें पाळटालो तो सगळें पाळण येतालो तो त्या बसत स्टिफनाक मारतना लोकांनी स्टिफना सुवार्ता परगट करतना लोकांनी धरलें ताका धरून स्टिफनाक फातर उडयतना वो ती आसलो वो साक्ष जावन आसलो ताचे उस्तर काडूंक वो आसलो कितलो मोग धर्माचो ताका
जाल्यार धर्माचो मोग आसलो जाल्यार ताका सोडवण नातेली ताका सोडवण जाय जाल्यार कोण जायचे सोडवण जाय जाल्यार जेजू क्रिस्त जायचे समी जेजू जायचे समी जेजूचे रगत जायचे समी जेजूचे रगत त्या बसत पावलाक दमस्कांत वतना समियान विजिटेशन दिलें ताका लोकांक भावार्थ्यांक तो जिशी मारतलो तो चर्च पिटो करतलो तो हिंसा दितलो त्या दळा देवान ताका विजिटेशन दिलें विजिटेशन विशय दिवन तर म्हणलो सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय कित्याक म्हाका दग दिताय म्हणलो कित्याक तूं म्हाका कोण समी आहा तूं हांव समी जेजू जावन आसा नजरेचो जेजू जावन आसा हांव जेजू जावन आसा तोल्यांक समी आपुट्टा तो पुरो पाळना इल्लो आज सोडवण जाय जाल्यार कोण जायचे समी जेजू जायचे सोडोवन जाय जाल्यार हांगा ह्या तरणाट्याक सांगता वैपिचार करनाका पोटसाक सांगनाका पोटी मारी नाका चोरी करी नाका हे पुरे ते दिल्ले मैजे तरू दिल्ले आज्ञा कायदे पाळ म्हूण सांगता हांगा कित्याक सांगता की म्हणल्यार तो ओल्ड टेस्टिमेंटांत आसा तो नवे टेस्टिमेंटांत येतना समियान सगळे कुर्सार ताणें कोश्ट सोसून रगत वळयला ताचे उपरांत नवे टेस्टिमेंट ताणें बक्षिलां सगळ्या लोकांक बक्षिलां ताणें आमकां ओल्ड टेस्टिमेंट सोडवून जाय जाल्यार हें पुरो पाळी जाय आहलें तांणी हें पुरो पाळणें जाय आहलें तांणी नवे टेस्टिमेंटांत समियान सगळ्यांक सुटका दिल्या कुर्सार तो रगत वळोवन कोश्ट सोसून त्या कुर्सार तो उमकळून कुर्सार मेला तो कुर्सार मेला ताणें सोडवून दिल्या आनी दिवंक ना ऑलरेडी दिवन जालें ताणें 2019 वर्स जालें ताणें दिवन जाल्या सोडवून दिल्या ऑलरेडी दिवन जाला मनशा कुळाक कोण कोण स्विकार करता ताका मात्र ती सोडवण धर्मांत आयल्याक न्ही ताणें संत म्हजो सोडवणदार म्हणून ताणें स्विकार करीचे ताणें पश्चाताप जायचे ताणें पश्चाताप जावन समी म्हजे खातीर मेला समी म्हजे खातीर कोश्ट आसला समियान म्हजी पथकां काण गेल्यांत समियान म्हाका शिरापातान सुटका दिला म्हण ताणें काळजांत पतयेवन तोंडांत उसारन ताणें बापाच्या पुताच्या पवित्र नांवान बुडोवन पयस्तान गाणेचे ते दान ताका सोडवण जाता ताका जिविताच्या पुस्तकांत ताचें नांव बरयता ताचें कित्याक दाव पदेस कोणाक पाळूंक जायना वो म्हणलो तरणाटो हांव फाळटा म्हणलो जाल्यार हांगा काले म्हणटा देवाचे उतर काले म्हणटा जेजून दाब दिली तुका संपूर्ण जावंक खुशी आसा जाल्यार तुका संपूर्ण जावंक खुशी आसा जाल्यार तुका खुशी आसा मो संपूर्ण जावंक जेजू ताका दिता संपूर्ण जायचें कशें करचें म्हणून खुशी आसा जाल्यार वस आनी तुजें आसा तें वीक आनी मेळिल्लो दुबळ्यांक वांटून दी म्हणटा वस तुज्या कडेन कितें आसा गे सगळें वीक म्हणटा मेळिल्लो दुबळ्यांक वांटून दी म्हणटा दुबळ्या धाकट्यांक दी म्हणटा समी तूं दी दुबळ्या धाकट्यांक दी म्हणलो सर्गार तुका दिर्वें आसतलें म्हळ्यार तुका सस्तजें जिवीत मेळटलें दिर्वें ती सर्गाराचें म्हळ्यार काय व्हडलें दिर्वें तें व्हडलें बाग सर्गाराचें एका मनशान ह्या संवसारांत जियेतना ताणें स्वर्गारा वचूंक ताणें प्रयत्न करीचे जाल्यार कोण जाचे समी जेजू क्रिस्त जायचे समी जेजू क्रिस्तान रक्तांत आमची पथकां धुवन नितळ जायचे तो स्वर्गारा वता ते दिर्वें जावन आसा ते दिर्वें स्वर्गाराचें दिर्वें हर एका मनशा कुळाक समी जेजू क्रिस्त जायचे ताचे पथकां बक्षजे जेजूक मात्र अधिकार जीवच्या भगवंत रक्ताक मात्र अधिकार
तांतू मात्र मनशाची पदकां भोगसतात. मनशाची पदकां भोगसतात. ती उतार म्हणटा, उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. तूं उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा. जेजूचो पाटलाव करचे. आज आमी कोणाचो पाटलाव करचे? जेजूचो पाटलाव करचे, मनशाचो पाटलाव करचो न्ही आमी. जेजू मात भाग्यवान जावन आसा. दुसरे कोणी संवसारांत केदो व्हडलो मनीस आसा तो भाग्यवान न्हय. तो पदकान जल्मलो मनीस. जेजू मात्र भाग्यवान जावन आसा. जेजूच्या रगतान मात्र पदकाचें भक्षण. जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव कर. तूं म्हजो पाटलाव कर, म्हज्या वाटेन चल म्हणटा. सोम्याच्या वाटेन चलाचें म्हणून देव आशेतात आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत जल्म घेवन आयिल्लो 2019 वर्सां जाली. तो उजवाड जावन आयिल्लो ह्या संवसाराक. तो संतोश असो दीस जावन आसा. त्या दिसा आमी कितें करूंक आसा? तो उजवाड आमचो कोण काणगोंक आसा. आमचे भितर तो उजवाड आसा की सोमी आसा की आमचे भितर. सोम्याक आमी सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधना करता गी. सोम्याच्या त्या एका प्रसन्नतेंत आमी आसा गी. आमकां म्हाका परिचय करचे ना. तो दीस पियोवचो दीस न्ही. तो त्या दिसा पातळ करचो दीस न्ही. मनीस कशें आचरण करता? क्रिसमस पिवन खाण नाचोन गम्मत करून आचरण करता. त्या दीस देवाक दुखाचो दीस जावन आसा. दुखाचो दीस जावन आसा. आमी पळयचे आमी परत्यान जल्मल्या गे. सोमी तो उजवाड म्हणजे भितर आसा गे. दुसरे फावटी येवचे सोम्याक आमी तयार जावन आसा गे. आमी तयार केल्या गी. ते मेन जावन आसा. कितें आसून, कितली भक्त आसून, कितले पयशे आसून, कितली आस्त आसून, कितली बोदीक आसून, कितलो बरो मनीस आसून तो स्वर्गार जाव आसना म्हण देवाचे उतर सांगता. जेजून तर जेजूक ताणें सोडून धाड म्हण स्विकार करना जाल्यार तो वचना. देवाचे उतर म्हणटा अपोस्तला ग्रंथांत बरयला 10व्या अध्यायांत ती कोर्नेलो म्हणलो एकलो मनीस आसलो. तो बारी भयभक्त जावन आसलो. तो अन्य जावन आसलो. अनबोडती जावन आसलो. भयभक्त टायमार मागणें करतलो. कुटुंबाक बरो एक भुरग्यांक बापी जावन आसलो. बायलेक घोव बरो जावन आसलो. गांवच्या लोकांक बरो आसलो. दान धर्म करतलो. बरें काम करतलो. बरो मनीस तो. ताणें केल्ले मागणे देवान पळयले. ताच्या भयभक्त ताणें भक्त ताची पळयली. ताचे दान धर्म देवान पळयत येतालो. हो इतलो बरो मनीस आसा न्ही. हाका कशी म्हण आतां सोडून जायचें म्हणून देवदूताक धाडलें म्हणटा ती. देवदूत येवन ताका धर्माच्या 3 वरांच्या मागण्यार तो मागणें करनासलो. ताका दर्शनांत उलयलो. तूं वचून जप्ता म्हणल्या जाग्यार पावला पेद्रू आसा. ते पेद्रूक आपय. पेद्रू कितें सांगता गे तें आयके म्हणलो. ताणें तें उतर पाडलें. ताणें धाडलें. ती धाडून पेद्रू आयलो. ताच्या घरा आयलो. पेद्रू ताच्या घरा येवन देवाचे उतार ताका परगट केले. ताणें सोडवण ताचे उतार ताका परगट केले. ते जर थंयसर तो बरो मनीस आसलो. दान धर्म करता. हर एक करतलो जाल्यार स्वर्गारा जाव आसना. स्वर्गारा जाव वचचें जाल्यार सस्ताचें जिवीत जाय जाल्यार त्या एका दिर्मे मेळाचें जाल्यार जेजू क्रिस्त जायचे. पश्चाताप जायचे. एका मनशान पदकान जियेतल्या मनशाक पश्चातापाचे काळीज जायचे. पश्चाताप जावन ताणें म्हजो सोडवणदार तूं जावन आसाय. म्हाका सोडवणदार जायचे. हांव एक पदकी जावन आसा. पश्चाताप जावन त्या पवित्र देवाच्या मुखार म्हाका रावंक हांव योग्य न्ही म्हणून रावन ताणें मनांत पातयेवन काळजांत पातयेवन तोंडांत उसारचें. ताणें सोडवण जाय जाल्यार ताका हांगा पेद्रू हांगा परगट करता तसा त्या अनबरत्याक ती तसो जायतो लोकांक ताणें आपयल्लें. आपण ती देवाची उतर तो आयकलो. कोणे आयकलो. कोणे काळी झोपान केलें. तांचेवर सगळ्यांचेवर देवाचो पवित्र आत्मा देवलो म्हण देवाची उतर सांगता.
देवाचा पवित्र आत्मा देवलो ताचेवर पवित्र आत्मा देवलो ते अन्य भाषेत उलोवंक लागले, अन्य भाषेत उलोवंक लागले आणि हांव एक पातकी जावन आसा, पश्चाताप जाले आणि तांणी ती पवित्रस्थान काणयलें म्हण देवाचें उतर सांगता बुडोवन. जे आयिल्ले लोकांनी पवित्रस्थान पेदरून सगळ्या पवित्रस्थान दिलें, ती पवित्रस्थान काण गेले, सगळे हरये केले पवित्रस्थान काणयलें, तांकां सोडवण जाली. आज सोडवण जायचें जाल्यार आमकां पवित्रस्थान काणूंक आसा. पश्चातापाच्या काळीच जायचें आमकां. सम्याक आमी स्विकार करूंक आसा, सोडवणदार म्हणून आमी स्विकार करूंक आसा. परते हांगा देवाचें उतर खाली म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, वीक म्हणलो दुडू दुर्बळ्यां दी सरकार तुका दिरवें आसतलें, उपरांत हे म्हजो पटलाव करू. हें आयकून तो तरणाटो कंतिश्ट जालो आनी फाटीं गेलो. तरणाटो कंतिश्ट जालो आनी फाटीं गेलो म्हण देवाचें उतर सांगता. तो घरा गेलो म्हण देवाचें उतर सांगता. खंत जाली ताका. तो म्हणलो हांव संपूर्ण पाळटां आनी तशेंच हांव जियेता म्हणलो. सम्यान दाखोवन दिलें मनीस कोणी संपूर्ण ना म्हण. मनीस कोणी संपूर्ण ना आनी दावपदेस कोणाकी पाळूंक जायनात म्हणून दाखोवन दिलें. तो सरेंडर जावंक तयार नातलो भुरगो, तो सरेंडर जालो ना. सम्याचेर न्ही वर्तें ताका ग्रेस्तकायत वर्ती जाली. ताका ग्रेस्तकाय वर्ती जाली. आज कितलो लोक आसा संवसारान तांकां ग्रेस्तकायत वर्ती सेकंडरी सोमी, सेकंडरी सोमी जावन आसा, ग्रेस्तकाय वर्ती जावन आसा. न्ही सोमी पयलें जावन आसा, फोम्याक पयलें स्थान दिवंक आसा, ग्रेस्तकाय सेकंडरी जावन आसा. सोमी जायचे. आज लोक कितलो आशेता म्हाका ती गूण जायचे, म्हज्या जिवितांत आशिर्वाद येचे, म्हाका बरेंपण जायचे म्हणून लोक आशेत आसा. लोक थोडो मागण्याक येता, येवन आशेता म्हाका एक आशिर्वाद मेळाचे, म्हाका गूण जायचे, म्हज्या जिवितांत अद्भुत जायचे, मेरेखल जायचे म्हूण आशेता. सोमी नाका. तें काण घेता, मेळना कडले घरा वता, सोमी नाका. आज कितें जायचे? सोमी जायचे. सदां पयलें देवाचें राज, मागीर तुमकां सगळें मेळटलें म्हणून सोम्याचें उतार सांगता. पयलें सदीचें देवाचें राज. आमकां काळें जायचें देवाचें राज जायचें. मनशा काळें सोमी जायचे, जेजू क्रिस्त जायचे. सोम्याच्या वाटेर आमी चलचे. सोम्याक उलो मारीचे आमी सोम्या उलो मारीचे. ताका म्हणटा सोमी हांव तूं वाट, हांव तूं सत, हांव तूं जिवीत जावन आसा. आज आमी कोणा फाटल्यान वचचे? कोणा कडेन मागचे? आमी सोम्या लागीं मागचे, आमी जेजू क्रिस्ता लागीं मागचे, जेजूच्या नांवान मागचे. आमी जेजूच्या नांवान, म्हज्या नांवान तुमी कितें मागसा जाल्यार रे ते म्हजो बाप तुमकां दितालो म्हूण सांगलां. आज जेजूचें नांव जायचें आमकां. सोमी जायचें. सगळ्यांचें वर्तें आमकां काळ जायचें. सोमी जायचें आमकां. सोमी जायचें. सोम्याच्या रोगतांत आमची पातकां धुवन नितळ जायचे. आमकां आमी परिश्य करीचे. आमची पातकां धुवन नितळ जाल्यांत गी सोमी आमचे भितर आसा गी. सोम्याच्या वाटेर आमी चलता गी. तें सत आमचे कडेन आसा गी. तो जीव आमचे लागीं आसा गी. आमकां आमी परिश्य करीचे. खडे केल्यार लोक खाणा जेवणांत आमाल जातलो, पिवण्यांत आमाल जातलो. खडे केल्यार देवाचें उतर म्हणटा लोकाच्या अध्यायांत 20:1-30:4 म्हणटा खडे केल्यार मनीस पिवण्यांत आसताले, गम्मत करतात आसताले, खाणा जेवणांत वेरायटी खाण, वरायटी खाणांत आसताले. तें 1000 टायपाचें खाणांत तें खायांगी हें खायांगी, तांदूळ मगनांत आसताले, तांदूळ आमाल जावन आसताले. जागृत रावा, तें तुमच्या गोमट्याक उरलो जावन आसतालें म्हणटा तें उतार. जागृत सोमी येवच्या टायमार, सोमी येवचो टायम जाला. परत एक पटी सोमी ल्हान बालशें जावन जल्मान आयिल्लो, कित्याक आमकां सोडवून दिवचे खातीर ताणें क्रुसार त्या मरून सगळ्यांक सोडवून दिली ताणें. आनी पूर्ण ताका तिसरे दिसा तो पुनर्जिवंतपण जाला. पुनर्जिवंतपण जाल्ल्याची सोमयाची आमी सुवार्ता परगट करतात तसा. आतां सोमी येतना आमी तयार जावंक आसा. आमी तयार आसांगी न्ही, आणखी आमी गम्मत करतात सांगी, पेस्तां परबे करतात सांगी आमी. आनी सोम्याक आमी तयार केल्या गी. सोमी येतना आमी तयार जाल्यांगी म्हणल्यार आमकां आमी परिश्य करीचे. परिश्य करून आमी तयार जावन आसा. जे मोगाच्या भावानी भयणी आमी तयार जावंक आसा. आणकी आमी खोबरो उलोवच्यांत दुसऱ्यांचे खोबरो, पेल्यांचे खोबरो उलोवचे.
जाल्ले गेल्ले उलोवचे परत्यान परत्यान उलोवन टायमपास करचो आमी तेशेनी आमी सोम्याच्या मेटान चलोवंक आसा आमी परिक्षा करूंक आसा सोमी आमच्या भितर आसा गी म्हणले आमकां परिक्षा करूं आसा मोगाच्या भावान भयणे आमकां परिक्षा करूंक आसा त्या पासून हांगा लास्ट उतर म्हणटा कित्याक यथेस्त आस्त बुदीक ताका आसले यथेस्त आस्त बुदीक आसले सोमीन आसल्यार व्हडणी हें आसल्यार पुरो म्हणून आज आमी एक घडी तुमकां परिक्षा करा आमकां आमी परिक्षा करया आमकां सोमी भितर आसा गे ह्या मॅटेरियला फाटल्यान आमी वता संवसाराच्या मॅटेरियला फाटल्यान वता आमी त्या बसत सोमी तुमचो मोग करतात आसा जेजू तुमचो मोग करतात आसा ही सता तुमकां कळीत जायचें ह्या उतर देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन मागणें करया आमी मोगळा बापा तुका हांव काळजांत अर्घां दिता तूं बरो देव जावन आसाय तुजी कृपा तुजी ससाय हांचेर येत घडये देव नेवन म्हूण मागता समी हांचे काळीज तुवें ओपान केल्ल्या खातीर अर्घ दिता सताच्या परिज्ञानाक दी म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून मागता समया सताचे परिज्ञान हांचे भितर येवन म्हूण मागता समया सत्याचे परिज्ञान हांचे वयर आयिल्ल्या खातीर अर्घ दिता समया आत्मीक दोळ्यांचे ओपान कर म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून मागता समया तुजी काकूळ दी इश्ट घाल जावंक पुरो तुजे उतराची जळमाय नासतना समया एकामेका बक्षूंक जायनासतना एकामेकाक तकसूंक जायनासतना एकामेका समया त्या पिडेंत ह्या समस्यार ह्या रिणार ह्या आनी खंयच्या खंयच्या समस्यार लोक आसा तांचे वयर काकूळ दाखय समया तांचे वयर बिरमत तुजी काकूळ दिश्ट घाल म्हण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करूं मागता तुजी बळद एक सकत त्या तांकां खंय विकनेस आसा त्या जाग्याक आपड म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता तांकां सुटका दी म्हण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करूं मागता देव तुमकां देवाचो आत्मा तुमकां आपटीत आसा खंयचे समस्यार आहात खंयचे दुकार आहात तुमी खंयचे रिणार आसात खंयचे कोर्ट केसीर आहात देव तुमकां आपटीत आसा त्या जाग्यार आपटीत आसा देव तुमचे लागीं उलयत आसा थँक्यू लॉर्ड समी हांव तुका अर्घ दिता देव जेजूच्या नांवान तुमी आशिर्वाद जावन घेया तुमच्या कामांत तुमचें ऑफिस काम तुमचें बिजनेस तुमचें तोटाचें काम तुमचें कुली कामांत आसात जाल्यार तुमी देव तुमकां आशिर्वाद करतात आसा तुमच्या भुरग्यांक आशिर्वाद करतात आसा वतना येताना राखता येता देव सरस्वतीच्या आशिर्वाद तुमी सुरक्षीत जावन रावा थँक्यू लॉर्ड समी हांव तुका अर्घ दिता समी हांव तुजो हात तांचे वयर हाडल्या कितें येता तुजे प्रेजन्स तांकां बरो तुजे देवदूत सुत्ता रावन म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता समी हांव हांकां राखून उरल्या खातीर तुका अर्घ दिता आमच्या मागण्या आयकल्या अर्घ दिता आन्सर दिल्या खातीर बापाय मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समी हांव जेवच्या नवी आमेन हे कार्यक्रम पडल्यार देव तुमकां बरें करूं.